खोतीगांव पंचायतींतल्या नडके ह्या गांवांत गेली 50-60 वर्सां लोक लायटीक आनीक रस्त्या खातीर डिमांड करताले. हांगा 16 घरां आसात आनी सुमार 80 पॉप्युलेशन आसा. लायटीची तांची डिमांड कितले वर्सां आशिल्ली, तेंची भुरग्यांक लायट जाय आशिल्ली, शिकपाक तेंचो डिमांड आमी कितल्यो बातमी केल्ले आसा आमच्या चॅनलाचेर तांकां लायट जाय म्हणून. शेवटाक तांकां अंडरग्रावंड केबलींग करून लायट गेल्ले वर्सा पावयली. आनी आतां तांकां रस्त्याची जी सुविधा आशिल्ली ती रस्तो अत्यंत वायट परिस्थिती आशिल्लो रस्तो. जेन्ना खास करून केन्ना कोणी बायल प्रेग्नंट आसता तेन्ना कोणी बरं ना जाता तेन्ना सामकी डिफिकल्टी तांकां फेस करची पडटाली. कित्याक हो रस्तो फॉरेस्ट एरियेंतल्यान वयता आनी ते कांय फॉरेस्टाची बंधनां आशिल्ली. हेजेर मात करून काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर हाणें हे हांगा रस्त्याची सगळे अप्रुवल घेतलेलें आसा फॉरेस्टा कडल्यान. हो विशय मुख्य सांगपा म्हणल्यार तुमकां हो विशय देशाचे पंतप्रधान जे आसा नरेंद्र मोदी हांचे कडेन सुद्दां तेणें पावयलो आनी हो विशय सुटावो जाल्लो आसा आनी ह्या रस्त्याचें आतां उक्तावण जाल्लें आसा. कांय 1 वर्सा भितर हो रस्तो कंप्लीट जातलो अशें तेणी आश्वासन दिल्लें आसा. खूप वर्सांनी जो आमचो नडके गांवांतलो खोतीगांव पंचायती भितरलो रोड जाता, इतल्या मोठ्या संख्येन ह्या इनॉग्रेशनाक सगळी लोकसंख्या हांगा आज उपस्थित आसा. आणि तुम्ही पत्रकार भाव, खरेंच आयच्या दिसाक बरें दिसता की खूब अथक हे जावन त्रास न्ही ह्या नडके गांवांतल्या लोकांनी काडले, तशेंच केरीच्या. आणि आमकां आज सांगपाक बरें दिसता की ह्या अथक प्रयत्ना नंतर आमी ताजे पयलींच हांव थँक्यू म्हणटात सराक आणि सगळ्याक सरकारी अधिकाऱ्यांक, तशेंच ज्या ज्या मनशांनी प्रयत्न केला. आणि चडांत चड थँक्यू सराक की अशे प्रयत्न खबर आसा आमकां की खोतीगांवाक धरले ते आख्ख्या काणकोणा भितर कशे तरेन विकास जायत आसा. हे अत्यंत वायल्ड सेंच्युरीच्या गांवांक हजर आसा सगळे जमलेले आसा आनी त्या रस्त्याचें काम सुरू करपाच्या निमित्तान आमी सगळे जमले आसा. हांगा आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब अजय लोलयेकर आसात, खोतीगांवचे सरपंच जयेश बाब आसात, पेंगीणचे सरपंच सविता तवडकर आसात, हांगा महेश बाब आसात, बाकीचे आदले सरपंच आनंद बाब आसात, हांगा आदले सरपंच वृंदाबाई आसा, तशें पूनम आसा, तशें आमचे जनता पार्टीचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब प्रभाकर आसात, हांगा विनय बाब आसात, हे बेंटो बाब आसात आणि हांगा सगळे गांवचे ग्रामस्थ आणि खोतीगांवचे सगळे प्रमुख लोक आणि पत्रिका बंधू भावांनो भयणांनो, म्हाका दिसता आजच्या ह्या समारंभाक हांगा म्हणजे नडके गांवचो रस्तो हो संपूर्ण काणकोणचेच न्ही गोंयभराचें लक्ष वेधपी अशा प्रकारचो रस्तो आसा. कारण नडके गांवाचे एक वेळाचेर प्रसंग आशिल्लो, नडके गांवांतल्यान लोकांनी भायर सरप काय लोकांनी थंय रावप असो प्रसंग आसलो. अशा वेळाचेर लोकांनी डिसिजन घेतलें आमी नडक्यांकच रावतले आनी त्या अशा वेळाचेर सरकाराचेर आनी आमचे सगळ्यांचे प्रेशर की लोक जर थंय रावतले, लोकांक सगळ्यो साधन सुविधा दिवपाक जाय
हे आमचे काम आसा. पण हातूंमध्ये खूब अडचणी आशिल्ल्यो आनी अडचणी म्हणजे वायल्ड लायफ सँच्युरीयन रोड आसल्या मुळे ताका कशेंच परमिशन लोकल लेवलाचें हांगा परमिशन कशेंच मेळणें शक्य नाशिल्लें. आनी हें परमिशन जें आसा की सुरवातेक आमकां दिसतालें की FRC अंडर तो जावंक शकता. FRC अंडर लिमिटेशन ताका आशिल्लें आनी त्यामुळे मागीर लक्षांत आयलें की हें जर काम जर जातलें जाल्यार सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डा कडच्यान ताका परमिशन घेवपाक जाय. म्हणजे सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाचे म्हणजे भारत सरकार जो मेन बोर्ड आसा न्ही की ताचे कडच्यान परमिशन घेवपाक जाय. त्यामुळे ताजी प्रोसिजर अशी आशिल्ली की हांगा साकून गोवा वायल्ड लायफ बोर्ड आसा न्ही तातूंतल्यान ताका मान्य दिवपाक जाय. आनी त्या नंतर तें सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाक धाडपाक जाय म्हणजे सेंट्रल फॉरेस्ट मिनिस्ट्रीन धाडपाक जाय. आनी त्या नंतर सेंट्रल मिनिस्ट्रीन जे आसा न्ही वायल्ड लायफ बोर्डाक घालपाक जाय. आनी ती प्रोसिजर अशी की सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन जो आसा न्ही पंतप्रधान आनी त्या नंतर त्यो बैठको ज्यो आसा न्ही केन्ना तरी 4 म्हयन्यांनी 6 म्हयन्यांनी त्यो बैठक जाता. एकदां जाता वर्सांतल्यान एक दोनदां जाता त्यो. त्या तश्योच गोंयांक बी जाता 1-2 वर्सांतल्यान 1-2-3 बैठक जाता की त्यामुळे आमी फोर्स मारून जो आसा न्ही गोवा स्टेट वायल्ड लायफ बोर्डा कडच्यान त्या मान्यता घेतली. मुख्यमंत्र्याक आमी कन्विन्स करतकच आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर सांगतकच ताका ती मान्यता मेळ्ळी. आता ती मान्यता मेळटकच परत सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाची परमिशन हाडपाक जाय. त्यामुळे एखाद्या वेळाचेर बऱ्याच वेळाचेर प्रपोजल रिजेक्ट जावपाक शकता. त्यामुळे आमी मुख्यमंत्र्याक आमी कन्विन्स केलें तांणी सांगलें की हांगची परिस्थिती आनी मागीर हांव आनी मुख्यमंत्री आमी आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा भुपेंद्र सिंग यादव आसा ताका मेळ्ळे आनी ताका मेळटकच ताणें तें प्रपोजल आमी नीट ताका एक्सप्लेन केलें आनी ताणें तें वायल्ड लायफ बोर्डाक घातलें. आनी त्या नंतर लगेच सादारणशे म्हयनोभरांतल्यान वायल्ड लायफ बोर्डा कडच्यान म्हणजे अर्थात पंतप्रधाना कडच्यान त्या वायल्ड लायफचे चेअरमॅन आसल्या कारणान ताका मान्यता मेळ्ळी आनी एकदांच्या ह्या रस्त्याचो म्हणजे मार्ग सुकूळ जालो. आतां मार्ग सुकूळ जालो पण परत हांगा फायनान्शियल जे रेस्पॉन्सिबिलिटी की म्हाका दिसता थंय हांगा दोनी पूल हो आतां आमी जो पळयता तो धाकटो पूल परत तो हांगचो एडचो आसा तो व्हडलो पूल. त्यामुळे रस्तो आनी पूल अशा प्रकारची गजाली आसल्यो आनी त्या रस्त्याक सादारणशे 5 कोटी खर्च आणि परत पूल जो आसा मोठो ब्रिज आसा कारण जो आसा त्या ब्रिजाक 9 कोटी खर्च. म्हणजे ह्या रस्त्या आनी ब्रिजा खातीर आमी सरकार जो आसा न्ही 14 कोटी रुपया आमी खर्च करता आणि ह्या 14 कोटी रुपयाची मान्यता आमकां मेळिल्ली आसा. आणि त्यामुळे हे सगळ्या कामाक जे आसा म्हणजे अर्थात आमचे PWG सगळ्यात म्हणजे हांगा लोकल लेवलाचे बेंटो भाऊ आसतलो बाकी वेदांत आसतलो हाणें म्हणजे आमी जे पुशअप करता त्या वेळार तांणी करून दिलें. आणि त्यानंतर जे आसा न्ही की हांगा PWG मिनिस्ट्रीन तशेंच मुख्यमंत्र्यान जे आसा न्ही ह्या रस्त्याक तात्काळ मान्यता दिल्ली आसा. त्यामुळे आज प्रत्यक्षाक आमी सुरवात करता. आणि त्यामुळे आजच्या दिसाक जे आसा न्ही ह्या गांवांतलो खरो म्हणजे आनंदोत्सव म्हणजे तो उत्सव साजरो करपाक आमकां आनी 1 वर्स लागतलें सादारणशें म्हणजे 7-8 म्हयने तरी लागतले. म्हणजे पयलीं हो ब्रिज हातांत घेता आनी त्या नंतर रस्तो घेता आणि मागीर तो ब्रिज मागीर म्हणजे सादारणसो तो फुडल्या जानेवारींतल्यान बी घेवपाक पडटलो. म्हणजे पावस आसल्या कारणान थोडोसो अडचण जातली तो घेवपाक. तो तात्काळ हो ब्रिज आमी कंप्लीट करता. त्यामुळे एक आमकां लोकांक सांगपाक सुद्दां आनंदभाव आसा न्ही पयलीं हांव म्हणलें तांगे मंदिराचे बाकी सगळे विशय आसा न्ही आतां हांगा ह्या बाबतींत विचार केलो जायत ती आमी अंडरग्रावंड केबलिंग जे आसा न्ही पयलीं केलें. म्हणजे चावडेर मदीं अशें आसलें चावडेर लायट वताली पूण नडक्या लायट वचनाशिल्ली ही परिस्थिती आसली. चावडेर पण वताली पूण ते नडक्या लायट कशी वचनाली अंडरग्रावंड केबलिंग अशें. The voice for Goy.